पल्लवी बायचे लागी सगळे मोठे देवाचे दिगंबर कामत सदामू नाईक पापी बालेकर तुळशीदास नाईक दीपक नाईक आमचो बाप मनोहर बोरकर बाय मेघागिना गोम्स बापगिरे डॅस थोडी सूत्र जाते असं आम्ही एक हांगा सगळे आयिल्ले तो तुमी पासेसान रावले आनी फकत ती आमचे मोगा खातीर आनी ती आमचे BJPक लागून तुमी आयले आनी तुमी सगळे आमचे साऊथ गोवा कॅन्डिडेट आनी इलेक्शना हांव सांगूंक सोदतां की आमची हे फातोर्डा आमदार जाल्लो समजा मंत्री आशिल्लो जाल्यार तुमकां 10,000 मेळटा ताचे जाग्यार 20 मेळपा नाशिल्ल्यो कोणे दिल्यो 12,000 दिल्यो जाल्यार विचारत वचून म्हाका सांगचें पडय आमच्या ह्या समाजा भितर 50 तरी दिल्या म्हणून हांव तुमचे कडेन चॅलेंज मारून सांगता ओपन चॅलेंज हांव तुमच्या समाजाक ST समाजाक पळय कोणाक पळय जॉब दिल्ले आसा तुमचे फुड्यान आतां 20 जाणां उबो करता ह्या खातीर हे सांगपाचें म्हाका कित्याक काळजी जालें कितें जालें हांवें करून दाखयलें बरें करून दाखयतना कितें म्हणून दाखयलें आमदार म्हणून दाखयलें करून आमदार ना तुमचे कशें समाज विचारता मत मारला काय ना तें तुमकां पण आशिल्लें जर समजा गव्हर्मेंटाचें आनी एक पाठबळ मेळटलें आशिल्लें आनी खुबशे लोकांक काम मेळटलें आशिल्लें आनी त्या दिसा हांवें मुद्दम म्हणून ह्या ST समाजाक मुद्दम हांव याद करता हातून गांवकार हाजे हातून गांवकाराचो आमी सत्कार करिल्लो ह्या दिसा कामील आशिल्लो रवींद्र भवनान तें आशिल्लें आनी हातून गांवकाराची बायल त्या दीस थंय आयिल्ली ताका संघर्श सन्मान म्हणून पुरस्कार दिलो कारण हातून गांवकारान ह्या समाजा खातीर खूब काम केलें मामा कारदोजान ह्या समाजा खातीर खूब काम केलां आयज अनिता खंय आत्तां म्हाका अडचणीन उलयता जातालें हे फाटल्यान आसा अनिता कारदोज आणि ह्या समाजात भितर इतलो फुडें काडपाक तो धडपडलो पण तुमचे भुरग्यां शिक्षण कोण दितलो फाटल्या 10 वर्सां भितर तो निवडून आयिल्लो आसा नांव घेता विजय सरदेसाय ताणें तुमकां सरकार शिरीषपणां दिल्यो दिल्या प्रमाणे छाती ठोकपणे सांगचें म्हाका मागीर त्यो आमी दिवपाच्यो जाल्यार हांव जर शिकिल्लो आशिल्लो जाल्यार तुमकां आनी 10 मेळटले आशिल्ले कित्याक लागून हे फाटीं उरले BJP थोडी आनी मतां कमी पडली पूण समाजांतल्या खुबशे लोकांनी म्हाका तेंको दिलो 100 जाले 400 जावपा जाले अब की बार 400 पार हे आसा ना अब की बार 400 पार फिर एक बार मोदी सरकार फिर एक बार मोदी सरकार देव तुम्ही इतलो म्हजो बरे तरेन स्वागत केलो मुद्दाम कुणबी साडी बरे तरेन घाल्या हांवें घाल्या पळय कुणबी हांव बरे तरेन तुमी बरें स्वागत केलो ताजे बद्दल हांव तुमकां मागीर बशिल्ले हांगा माजी मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर बाब कामत भारतीय जनता पार्टीचे स्टेट जनरल सेक्रेटरी आमचे दामो नायक दीपक नायक तुळशीदास नायक मनोहर बोरकर कमिलो मरेटो मिलाग्रिना गोम्स ग्रेगोरी डायस आनी सगळीं म्हजी हांगा जमिनी मोगाळ भावना भयणीनो पयलीं म्हणटकीर हांव तुमकां म्हणपाक सोदतां की हे म्हजें तिसरे खेप आसा फातोर्डा मतदारसंघात
हांवें म्हजे 2 राउंड्स कंप्लीट केल्या आनी हो म्हजो तिसरो राउंड. सगळ्यांनी म्हाका इतले मायेन वागयला, इतलो म्हाका प्रोत्साहन दिलो, इतलो प्रतिसाद दिला की खरेंच हांव केन्नाच विसरपाक शकना आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव फातोर्डाक खूब येवपी, म्हजे हांगा फ्रेंड्सी म्हजे मित्र मंडळ खूब आसात हांगा आनी म्हजे पयलींच्यो भुरगेपणाच्यो सामक्यो गोडश्यो यादी ह्यो सदांच काळजान आसा. कित्याक म्हजें हांगा शिक्षणूय जालां आनी हांव हांगा जल्मलां हिंगा आनी म्हजो मूळ गांव म्हणटा तो असोळड्यां. आमी असोळड्यां खूब येवपी. तुमी पळयलां मोदीजीच्या नेतृत्वान हांगा कितले विकास जाला ते दोनी गोंयांत आनी भारतांत कितले विकास जाला ते तुमी पळयला. तांच्यो साधन सुविधा ज्यो पळय तांणी दिल्या, भारतीय जनता पार्टीन ज्यो पळय दिल्या त्योय तुमी पळयल्या. तुमी 8 लेन जुवारी पूल धरात, नाजाल्यार सगळे एक्सप्रेसवे धरात, सगळे आमचे मनोहर पर्रीकर बायपास रोड आनी शिक्षण संस्था NIT धरात, IIT धरात, नॅशनल फॉरेन्सिक युनिवर्सिटी धरात आनी बाकीच्यो सगळ्यो साधन सुविधा ज्यो नॅशनल लेवलाच्यो आसा त्योय तुमी पळयल्या. आनी मोदीजी तुका खबर आसा बायलां खातीर ते भरपूर आदार करतात आनी खूब मान दितात. भारतीय जनता पार्टी सदांच आमकां आदारान वागयता. 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमचें मोलादीक मत आमकां पडटलें म्हणून आनी ही तुमच्या मना काळजांतल्यान तुमी सगळ्यांक मागून हांव तुमकां एक आश्वासन दितां की एकदां निवडून येतरी हांव मडगांवांत हांव एक कार्यालय ओपन करतलें म्हणून तुमकां सगळ्यां खातीर. आनी दुसरें म्हणटकीर जितले पळय बरे सेंट्रल स्किम्स जे पळय आसा तुमचे खातीर तेय हांव हाडपाक दिल्लीच्या तेय हांव पूर्ण तरेन प्रयत्न करतलें. गोंयच्या जे कितें विकासाक जे कितें गरज आसा हांव सामकें निश्ठेन आनी प्रामाणीक रितीन हांव करतलें तुमचे सगळ्यांक खातीर. तें हांव तुमकां आश्वासन दितां. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय तुमी पळयलां भारतीय जनता पार्टीक भरपूर निर्धार आसा आनी भारतीय जनता पार्टीन तुमकां भरपूर आदार दिला आनी तुमी सगळे आपआपल्या क्षेत्रांत सामकें बरे तरेन काम करतात. तुमचें योगदान आमकां सामकें म्हत्वपूर्णाचें आनी तुमचो आदार आमकां सामको गरजेचो तें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. हांगा आमचे बरोबर हांगा दिगंबर बाब कामत आसा. तुमकां खबर आसा की तांणी गोंया खातीर इतलो सामको वावर केला तो आनी जबाबदारीन काम केला तो. हांव सदांच म्हणटा दिगंबर बाब म्हणजे सारकें बापाय भशेन म्हणून आनी खंयच्याय टायमार तुमी वचत तर दिगंबर बाबा कडेन ते केन्नाच ना म्हणपाचें ना. ते सदांच 24/7 म्हणटात पळय तशें ते काम करतात लोकां खातीर. हांगा दामू बाबूय आसा तांणी भारतीय जनता पार्टीक भरपूर तांणी वावर केला जबाबदारीन काम केलां. आतां ऑलमोस्ट 30 वर्सां जालीं ते सामाजीक क्षेत्रांत आसा. हांव तुमकां तेय सांगपाक सोदतां की आतां 26 वर्सां जालीं हांव सामाजीक क्षेत्रांत आसा, हांव शिक्षण क्षेत्रांत आसा, हांव कॉलेजीस उलयतां, हांव 3 हायर सेकंडरी आनी 2 कॉलेजीस उलयतां आनी हांगा आमी केन्नाच धर्म पळयनात. विद्यार्थी आसूं आनी शिक्षक आसूं थंय आमी क्रिस्तांव भाव भयणां म्हणून, हिंदू भाव भयणां म्हणून आनी मुसलमान भाव भयणां म्हणून आमी केन्नाच आमी सगळे क्षेत्रांत आमी हांगा काम दितात आनी विद्यार्थी आमी सगळ्या धर्माचे आसात. दुसरें म्हणजे आमी डेपो स्पोर्ट्स क्लब चलयतात. आतां 57 वर्सां जालीं आमी डेपो स्पोर्ट्स क्लब चलयतात. हांगा सामके बऱ्यापैकी प्लेयर्स आसात. तुमकां खबर आसा फुटबॉल जो हो खेळ आसा तो गोंयकारांचो सामको आवडटो सामको खेळ आनी सगळे आमचे फुटबॉल प्लेयरांनी गोंयचें नांव सामकें वयर काडलां आनी आमकां तांचो सगळ्यांचो सामको खूब अभिमान आसा. तिसरें म्हणटा तें हांव गव्हर्मेंट स्कुलांत चलयतां जांकां पळय खरी गरज आशिल्ली जे पळय रुरल स्कुल्स आसात गांवांतले जे पळय स्कुल्स आसात तातूंत हांव साधन सुविधाय दितां. तातूंत हांव एड्युकेशन अकॅडमिक्सय हातूंत हांव तांकां मदत करतां. हांगाय बी आमचे सगळे धर्माचे आमचे विद्यार्थी आसात आनी शिक्षकय सगळे धर्माचे आसात. हातूंत आमची पासींग पर्संटेज आतां आमची 98% आसा. पयलीं जेन्ना आमी घेतिल्ली गव्हर्मेंटा कडल्यान तेन्ना ती 48% आशिल्ली. ते आमकां सांगपाक तुका खरेंच बरें दिसता की भुरगे आमचे बरे रितीन सामके बरें करतात म्हणून. आमी ग्रासरूट्स डेवलपमेंट आमची अकॅडमी आसा फुटबॉलाची तातूंत आमी सगळे तांकां फूल आमी तांकां अकॅडमिक्स आमी सगळे शिकयतात आनी तांकां फुटबॉल ट्रेनिंगूय दितात. आनी चडशे सगळे आमचे 90% जे पळय आमचे आसात भुरगे
ते सगळे आमचे क्रिस्तांव भाव भयणां आसात तातूंत तें म्हाका सांगपाक तुका खरेंच बरें दिसता आनी फक्त फुटबॉल क्षेत्रूच न्ही आमी बाकीचे खेळ आमी खेळांत खूब मदत करतात स्विमींग आसूं चॅस आसूं लॉन टेनीस आसूं टेबल टेनीस आसूं हांगा आमचे दक्षिण गोंयच्यो भक्ती कुलकर्णी म्हूण आसा आमचे तनिसी कीर्तनी म्हूण आसा ह्यो सगळ्यो आमच्यो दक्षिण गोंयच्यो आनी आमी ऑलिंपीक गोल्ड क्वेस्ट म्हणून आमी तांकांय हातभार दितात तातूंत आमी सगळे जे पळय इंडियेचे सगळे पळय खेळ आसा तातूंत आमी खूब हातभार आमी दितात आनी आमकां करपाक खरेंच बरें दिसता म्हाका स्वता खूब आवडटा सामाजीक क्षेत्र म्हाका खूब आवडटा इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा खूब बरें करून मॅडम तूं कांयच भियें नाका तूं शांतपणी राव आमचो आयजचे लोक